च्या मंदिरांत गिताचो A29 पेज 15. भयणी भावांनो, आयज आमचे मोदें आसात भोवमानेस्त बिशप एमेरिटस एलेक्स डायस पिलार सोस्तेचो. ते जावन आसा बिशप एमेरिटस ऑफ पोर्ट ब्लेर. पाद्रीगाराच्या नांवान, एर याज्ञिकाच्या नांवान आनी सगळ्या तुमी फिरगोस्कराच्या नांवान आमी तांकां माय मोगाचो येवकार दिता. आनी ह्या वेळार येवकाराची कुणा कशी आमची भयण फिलोमेना फुलांचो तोरो भेटयतले.
आयच्या फेस्ताच्या मिसाची इंतसावा जोन दीस पाळटात जे टेक्सेरिया आनी आंतोनियो वास तशेंच दिनवासने मोनान भेटयतात जोकी फर्नांडीस लुझीन फलेरो आनी ताचो कुटुंब सेबास्तियाना फर्नांडीस सेल्मा पिरीस आनी तिचे कुटुंब कॅथलीन खोलासो आनी आयज लोग्नाचो वार्षिक दीस सोमरुपतात जेझरिको आनी मायरा डायस तशेंच मिसांत आमी सगल्या आमच्या नावेलीच्या फिरगोसकारां पासत हे मीस आमी भेटयता तर आमकां सगल्यांक आनी ह्या भावा भयणीचेर रुजाय सायबिणी वरवीं देवाचो शुभ आशिर्वाद आमकां सगल्यांक बरी भलायकी आनी जायती भेसावां आनी बरेपणां आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे शांती तुमचे सोवे आसूं प्रितीवन भयणी भावानो व्हडे भोगतेन भावार्थान आनी संतोश परोन आयज आमी रुजाय सायबिणीची परब सोंबरूंक आमी एकठांय जाल्या. आयचे पोरवेक तयारी करतना आमचे शिराव ह्या वर्साचे गवळीक विशयाचेर आदारून एक दिसाक आमच्या गवळी बापान आपले गवळीक चिटीन दिल्लो संदेश नियाळूंक आनी तांणी दिल्ली दिशा आपणावंक आमी प्रयत्न केला. हेच गवळीक चिटीचेर आदारून आयचे पोरवेचो विशय विचून काडला. रुजाय सायबिणीचे बोगतेन देवाचो खोल अनुभव घेवंक उर्बेवंत गोंय जावंक आमचे शिराव. जाणी जेजूक अणभवला ताचें जिवीत आदल्या भाशेक उरोंक ना पूण ती आपलें जिवीत न्हवसरूंक जेजूक उर्बेन गोवाय दितात. रुजाय सायबिणीन देवाचो खोल अणभव घेवंक उर्बेवंत गोंय जावंक ती जियेली. तिचे विणवणेन तिणें घेतलोल्या असल्याच त्याच्या खोल अणभवान भरून ताची उर्बेवंत संतोषपूरीत आनी काळजीदार गोंय जावंक आमची शिराव म्हूण जेजू लागीं मागून ह्या पवित्र मिसाच्या सोरंबान खोतखोतायेन मागुया. प्रितीच्या भावां भयणींनो पयले सुवातेर सांगूंक सोदतां तुमचे बरोबर रुजाय सायबिणीची परब समारंभूंक म्हाका हो सोयेग ही कुरपा मेवल्या म्हणून हांव देवाक आर्गां दितां आनीक तेच भाशेन तुमच्या पादवीगाराक फादर गाब्रियलाक आनी तुमकां सगल्यांक दिनवासता. देवा लागीं मागता ही परब खरेंच आमकां एक नवसरणेचो सोयेग जाल्या पुरो म्हणून आमकां अदीक आनी अदीक बरें क्रिस्तांव करचे खातीर फावो ते परी हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवचे खातीर दोन चिंतनां तुमचे मोतींत घालता. कार्डिनल फ्रांसीस झेवियर वान तुआन गुडयेताचें नांव तुमी आयकलां जायत. व्हिएतनाम देशाचो तो सायगॉन धर्म प्रांताचो आर्चबिशप आसलो. 13 वर्सां ताणें बोडकोणीन सारली कित्याक क्रिस्तांवांचेर आड त्या देशांत पिडापीड चलताली आनी ताणें बरोवन दवरलां आनी सांगून दवरलां. त्या 13 वर्सां पोटी ताचेर मिसाचो सोरो घालून
तो चोरयां मीस कोत्तालो बोडकोणीन कसले आवडे ताच्या काळजांत आसले ते मीस कोत्ताना तसलेच आवडे आमी आमच्या काळजांनी घेवन ह्या मिसाची भेट देवाक भेटोवया. दुसरी चिंतना आमची समेस्तांची ओळखीची मदर तेरेजा आमकां पाद्रींक सांगताली आनी दुबावना ही शिकोवण आमकां सगल्यांक लागू आसा. पाद्री भावा ती म्हणटाली दर दिसा तुजें मीस तूं कोर तें मीस तुजें पयलें मीस जालेले भाशेन तुजें निमणें मीस जालेले भाशेन आनी तुजें एकूच मीस जालेले भाशेन. तो प्रितीच्या भावा भयणीनो ह्यो चिंतना आमी मोतीन दवरून फावो ते परी भोक्तीपोडी ह्या मिसांत वांटो घेवया. आनी शेवटी हांव तुमचे लागीं उपकार मागता म्हजेय पासत मागणें करात. देवान म्हाका आपली कृपा दिल्या पुरो म्हणून फावो ते पुरी हें मीस भेटोवच्याक. आतां इल्लोसो वेळ आमी उगीच रावया आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करुया. दुबावना चुकल्या आमी खालतेपणी काळजाची दूख धरून पातकांचे बोगसोणे देवा लागीं मागुया. आतां सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवंत सदांच वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. To संसाराचे पाप
प्रार्थोया. सर्वेस्परा तुझ्या दुतान आमकां कळयल्लें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कश्टां आनी खुर्सा वरवीं पुनर्जिवंतपणाच्या वैभवाक आमी पावोवच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुझे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राज करता देवा सासनाच्या सासनाक. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान अब्रामाक म्हणलें, तुजो देश, तुजो घराबो आनी तुज्या बापायचें घरदार सोड आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशांत वच. हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव इतलें श्रेश्ठ करतलो की आशिर्वाद घालपाक लोक तें नांव वापरतलो. तुजेर आशिर्वाद घालतात तांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतात तांचेर हांवूय शिराप घालतलो. प्रितुमेवेलीं सगलीं कुलां तुजें नांव घेवन आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन अब्राम भायर सरलो आनी लोटूय ताचे बरोबर गेलो. आपले बायलेक तशेंच लोटाक घेवन आपल्या बाच्याक आनी हारानांत सगली गिरेस्काय आनी पोरजा जमयलोली तितली घेवन कानाचे वाटेक लागलो आनी थंय पावलो. शिकेमच्या पवित्र जाग्यार पर्यान मुणगे मोरेच्या शिंदू रुखा पर्यान ती भोंवली. त्या काळार त्या गांवांत कानाकार लोक रावतालो. अब्रामाक दिश्टी पडून सर्वेस्परान म्हणलें, हो देश हांव तुजे सोस्तीक दितलो. आनी आपणाक दिश्टी पडलेलो त्या सर्वेस्पराच्या मानाक अब्रामान एक वेदी बांदली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. सगलीं म्हणया, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. ताणें लादमीक चाकोनीचे दिश्ट घाली. सगल्यो पिंका म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्टान म्हाका केलीं ओचापां. पवित्र ओचीत सदांच ओचीत ताचें नांव. जबाब, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. आपली भक्ती करतल्या ताय आमचो देव पिणके पिणकींक काकूत दोया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पोर काळजान मनान गोर दोतल्यांक धांवडायता. जबाब, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. पोदवेदारांक सोदरां वेले शेवटिता. ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. भुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी. गिरेस्तांक जाल्यार काली करून पोत दिता. जबाब, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. उगडास धरून आपल्या दोयाल मोगाचो इस्रायलाक
आपल्या चाकरांक बाळगिता. अब्राहमाक आनी ताच्या पुतांक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. सबाक मोसो सर्वेस्वराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोबे गुरगोडटा. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. जैतुनाच्या दोंगरार तावन शीस जेरुसाल्याक परतले. एका सोनवाराचे वाटे इतलो हो दोंगर जेरुसाल्याक लागीं उरता. शारांत भितर सरतूच ते रावताले ते उचल्या कुळांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तोलोमियो, मातेव, आल्फेबाचो पूत जाकोब आनी उर्बेवंत सिमाव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे माय मारिया आनी ताच्या भावा भयणी बरोबर तशेंच एरा उस्तऱ्या सांगाती ते सगळे एकाच मनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतोरें. देवाची वडकार. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. सोव्या म्हयन्यांत नाझरेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारांत देवान गाब्रियल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या गोराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोल्लोली, सर्वेस्पर तुजें सवें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबोरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिव नाका मारये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्पराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोराण्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें,
म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटोच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे थान जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ संभवला आनी वाचली म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमोणे. आनी देवदूत तिचे सरशिल्लो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकडी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या भावां भयणींनो, आमचो ओर्नियाळ सुरू करता आसतना आनीक एक पावट हांव त्याच कार्डिनल फ्रांसीस झेवियर वान व्हिएतनामचो हाचो उगडास करता. आपल्या सुपुल्ल्या पुस्तकाचेर ताणें हें बरयलां. तो खंय भुरग्यांक दोतोन शिकयतालो आनी अदीक करून सायबीण मायवयर तांकां शिकोवन दितालो. तेन्ना ताणें भुरग्यां कडेन विचारलें, तुमच्यो आवयो आसात की ना? भुरग्यांनी खुशालकायेन बरोवन जबाब दिलो, वय वय आमच्यो आवयो आसात, आमी तांचो खूब मोग करता. तेन्ना बिशपान तांचे लागीं विचारलें, तुमचे मदें कोण आसा? आपली आवय म्हाका दितलो, म्हाका आवय जाय. आनी तो म्हणटा, सगळीं उगी कोणाचीच जाप ना आनी तुमकां कसलेंच अजाप ना. कोण आपली आवय, आपली माय, आपली मामी दुसऱ्याक दितलो? आमी दिवचे नासलेत. आमची माय, आमची आवय, आमची आवय, आमी तिचो मोग करता आनी आमी जाणो ती आमचो मोग करता म्हणून. आमी आमची मामी, आमची माय दुसऱ्याक दिवंक केन्नाच कबूल जावचें नासल्यो. आमची माय आमचो मोग करता आनी आमी आमचे मायचो मोग करता. आमची माय आमकां सदांच मोगाची माय. आनी ह्यो म्हणटा ते आमकांच गोंयकारांक न्हय पूण सगळ्या संवसारांत सगळ्या लोकांक आवय म्हणजे चड मोगाची. आनी त्या खातीर आमी जाणो आवयक मायक मान दिवचे खातीर जायतीं कांतारां घडलेलीं आसात. म्हजे परस तुमी अदीक बरीं जाणां आसतलीं. म्हजें एक चड आवडीचें कांतार म्हणटा तें
मदर ऑफ मायंड तुम्ही जाणात असतात तेन्ना म्हाका गमता तुम्ही जाणात म्हणून. मदर ऑफ मायंड यू गेव मी एवरीथींग. मंगळूरचे एक कांतार हांवें आयकलेलें, माय तुका सोदून म्हजे पांय गेले जोळोन. गुडये ताची माय सांडलेली आसलेली, सोदूंक भोंवताली, पांय गेले म्हणटा जोरोन. वय मोगाच्या बाबा आनी भयणींदू, आमच्यो आवयो, आमच्यो माय सदांच आमच्या मोगाच्यो. आनी आमी जाणा आमच्यो आवयो आमचो मोग करतात. इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा, म्हणटात God could not be everywhere. And for that reason, He created mothers. देवाच्यान सगळे सुवातेर हाजीर आसूंक जाय नासलें, त्या खातीर देवान आवयांक रचल्यात. देवाचो मोग एके भाशेन आवयो आमकां दितात. भुरग्यां म्हणटा आसतना, दुसरी खबर सांगता आसतना खूब दूख भोगता. अदीक करून आतांच्या तेंपार जायते फावट आमी पळयता भुरगीं वाडलेले चेडे आनी चेडवां आपले आवयक लेखिनान, मान दिनान. तेच भाशेन आवयो आपल्या भुरग्यांक लेखिनान जायते फावट खरो नीज मोग तांचो करिनान. थोडे फावट फटकिरो मोग करतात जायत, मागता तितलेंय भुरग्यांक दितात, पूण दिवंक जाय तें दिवंक फाटीं सोदतात. हांवें म्हज्या धाकटुल्या अनुभवान पळयलां, जायते फावट अशें दिसता आतांच्यो आवयो आपल्या भुरग्यांक भियेतात. देवान आमकां शिकयलां, देवाचो चवथो मांडमेंट, आवयक आनी बापायक मान दिवचो. देवान म्हणोंक ना शिकलेल्या आवय बापायक मान दिवचो ना, सगल्यांक. आवय बापूय जाल्यार आमी तांकां मान दिवंक जाय. पूण जायते फावट भुरगीं समजतात आमी सुबेज शिकल्या, आमची माय ओल्ड फॅशन्ड. आनी अशें म्हणून अशें चिंतून जायते फावट आमच्या आवयांक भुरगीं दुखायतात. इजाइयास पुस्तकांत 49 वरान आमकां ही उतरां मेळटात. देव म्हणटा, दूद पियेतल्या भुरग्याक आवय केन्ना विसरत, केन्नाच विसरची ना. पूण मुखार देव म्हणटा, ती विसरत पासून जाल्यार हांव तुमकां केन्नाच विसरचो ना. देवाचो मोग शीम आनी मेर नासलेलो मोग. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमी हांगासर रुजाय सायबिणीची परब समोर ओंपता. कित्याक
रुजाय सायबिणीचो मोग आमी समोर उमता उगडास कोत्ता आनी आमचो दिनवास तिका दाखोवच्याक आमी हांगासर आयज एकठांय जाल्या. प्रितीच्या भावा भयणीनो, काळजान थान आमचो मोग आमी सायबीण मायक दिवया. हालींच म्हाका म्हजो एक इश्ट मेवलो. जायतो तेंप तो म्हाका मेळूंक नासलो. परतून मेवलो. तो मुस्लीम धर्माचो आसलो आनी ताचे लागीं उलयता आसतना खुशालकायेन जायते तेंपान मेवलो म्हणून हांवें पळयलें ताचे गोमट्यान एक आतवीची आल्लूक कशी आसली. आनी हांवें ताचे लागीं विचारलें, हें कितें घातलें तुवें गळ्यान? आनी ताणें म्हाका सांगलें, हें म्हाका म्हज्या पायेन दिलां. तो मरणाचे तोणीर आसलो. त्या वेळार ताणें आपल्या गळ्यांतलें काडून हें म्हाका दिलां. हांव नकळो तें कितें पळय तें. पूण बापायन सांगलां म्हणटूच हांवें चिंतलां हांवें केन्नाच काडचो ना. कित्याक बापायन सांगलां हें तूं घाल तुज्या गळ्यान आनी तें केन्नाच काडिनाकाय. फादर, हांव तें केन्नाच काडचो ना अशें हो म्हजो इश्ट म्हाका सांगतालो. मोगाच्या भावा भयणीनो, खुर्सार उमकोळटालो तेन्ना मरणाचे तोणीर पावलोलो जेजू. त्या वेळार जेजून आपली आवय आमकां दिल्या. केदें व्हडलें आमचें भाग देवाची माय आमची माय जावंक. दुबावना आमकां हें फावो न्हय, पूण देवाचो मोग शिममेर नासलोलो आनी देव आपल्या अगोणीत मोगान आमकां आपली आवय दिता. तर कितें हे आवयक आमी केन्ना विसरतले? केन्नाच आमच्यान आमचे सोगींचे आवयक विसरोंक जायत अशें केन्नाच जावंक फावो ना. आनी हांव म्हणटा मोगाच्या भावा भयणीनो, वर्साक एक पावट रुजाय सायबिणीची नोवेना आनी फेस्त केल्यार पुरो न्हय, पूण खरो नीज मोग सायबिणी सगळे आमच्या काळजांनी आसूंक जाय सगळो वेळ. कित्याक सायबीण माय सदांच सगळो वेळ आमचो मोग कोत्ता. आनी अशें जाल्या उपरांत आमच्यान आमचे सुर्गींचे आवयक विसरूंक जायना. आयज हांव तुमच्या फुड्यान हो विचार दवरता. खऱ्यांनीच असलो मोग आमी सायबिणीचो कोत्ता जायत. आमच्या घरांनी तेरसाचे देवसांव चलता जायत आनी खऱ्यांनीच चलता जाल्यार ते फामिलीचें मागणें जावन गेलां जायत. केन्ना केन्नाय अशें जाता, पाय आसता माय आसता भुरगीं खूंय भोंवता देवूच जाणा. तेरसाचें देवसांव फामिलीचें देवसांव. तेरसाचें देवसांव म्हणटा आमी. तेर्स म्हणजे 1/3 un terço. आतां खरें म्हणल्यार आमी क्वार्ताचें देवसांव म्हणूंक जाय. कित्याक 15 मिस्तेर आसले तुज्यो आतां 20 मिस्तेर जाल्यात. आनी 20 म्हणटूच
एक क्वार्त तेर्स न्हय. पूण गरजेचें थंय हें सदांच आमी आमच्या घराब्यांनी तेर्स करूंक जाय. केन्नाच तो चुकोवंक फावना. कित्याक तो आमी चुकयलो जाल्यार आमी समजूंक जाय आमचे सर्गीचे आवय थंय आमचो मोग उणो जायत गेला म्हणून. जायते फावट आमच्या गोंयांत ही बरी संवय आहा. मनीस मेलो म्हणटूच ताच्या हाताक कोंत लायतात. पूण चिंतुया हो मनीस जो तर आपल्या जिवितांत तेर्स करिनासलो, रुजाय सायबीणीचें देवस्थान नासलें जाल्यार मत्तूच ताच्या हाताक तेर्स गुंतलायल्यार कितें जायत? कांय जावचें ना. कित्याक त्या मनशाक सायबीणीचो मोग नीज मोग नासलो. दूख लागता सांगूंक. जायते फावट आमच्या संवसारांत तरेतरेचे वायट दिश्टी पडटा. भ्रश्टाचार, चोरयो, फोटी, झगडी हे कित्याक जाता जायत? भाव भयणीनो, हें सगळें जाता कित्याक आमी देवाक विसरल्या आनी विसरता. आमचो जर भावार्थ बोरवासो आनी मोग आमी देवाक दीन जाल्यार हें सगळें अदृश्ट हें वायट आमच्या जिवितांतलें पयस जातलें. आनी त्या खातीर आमी निचोव करूंक जाय आमचो भावार्थ बोरवासो आनी मोग देवाचेर आमी दवरूंक. आयच्या वाचपांचेर इल्लीशी नदर मारुया. पयलें वाचप उत्पत्ती ग्रंथ आयलें वाचप. आनी ह्या वाचपान आमी आयकलां देव आब्राहामाक सांगता तुजो गांव सोड, तुजो घराबो सोड, तुज्या घरच्यांक सोड आनी वच, हांव तुका धाडटां ते सुवातेर. खंय धाडटा? बायबल आमकां सांगता 75 वर्सां आसलीं आब्राहामाक त्या वेळार. पूण आब्राहाम कांयच म्हणना, देवाचें उतर आयकता आनी देव धाडटा थंयसर वेता. कित्याक? कित्याक आब्राहामान आपलो भावार्थ बोरवासो आनी मोग देवाक भेटयलोलो आनी तो जाणा आसलो देव जर म्हाका धाडटा देव म्हाका सांबाळटलो. आनी आमी जाणा देवान ताका सांबाळलो, ताची संसत व्हड केली. कित्याक अब्राहामान कांयच म्हणनासतना देवाच्या उतराचो पाळ केलो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी तेंच पळयलां, आमची सायबीण माय जेजूची देवाची माय. देवान सांत गाब्रियलाक तिचे फुड्यान धाडलो आनी गाब्रियलान तिका सांगलें तूं देवाच्या पुताची आवय जातली, एका भुरग्याक प्रसूत करतली. मारिया घाबरली. भुरगें चेडूं नाजारेत गांवचें. अवचितूच बोडवो येता आनी म्हणटा तूं देवाच्या पुताची आवय जातली. हें कशें जायत?
मारिया म्हणटा हांव दादल्याक वळखो ना, कसलो संबंद ना दादल्या कडेन, हें कशें जातलें? बोरवो म्हणटा पवित्र आत्म्याचें हें काम, तूं भियो नाकाय. आनी मागीर निमण्या आमी आयकलां सायबिणीन कितें म्हणलें, ही आसा हांव दोनयाची चाकोन, ताची खोशी म्हजें सोबें जावं. आकाश म्हणटा आमी भावार्थ बोरवासो आनी मोग देवाक भेटोवप. मोगाच्या भावां भयणींनो, हें जावंक जाय आमचें क्रिस्तांवाचें जिवीत. आमी थोडे फावट दिता आनी परतून काडटा. आमी म्हणटा आमी सैतानाक फाट कोत्ता, पूण आमी सैतानाक फुडो कोत्ता आनी देवाक फाट कोत्ता. कित्याक आमचो भावार्थ, आमचो बोरवासो, आमचो मोग आमी खरीपणी देवाक आजून भेटोवंक ना. तर मोगाच्या भावां भयणींनो, आयज ही परब समोर रमतना आमी देवाक सांगुया, सायबीण मांयक सांगुया, आयज तान आमचें जिवीत आमी सायबा, सायबीण मांय तुका भेटयता. कांयच फाटी दवरिनासतना आमचो भावार्थ, आमचो बोरवासो आनी आमचो मोग आमी तुका दिता. आनी अशें जायत जाल्यार देवाचो आशिर्वाद, सायबिणीचो आशिर्वाद आमचेर सदांच आसतलो. दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलां शीस जेजूचे एकठांय आसलेत. जेजूच्या मरणा उपरांत ते भियोन आसलेत, दारां बोर करून भितर रावतालेत. पूण तांचे बरोबर सायबीण माय आसली, जेजूची आवय आसली, तांची आवय आसली. आनी ती तांचे बरोबर तांचे खातीर मागणें करताली. हें ते बरे भाशेन जाणो आसलेत. मोगाच्या भावां भयणींनो, देव आमचे लागीं सदांच अवघड वस्तू मागता. आमकां जायते फावट दिसत हें आमचे कडेन जावचें ना, पूण आमी जाणून जावंक जाय, जशे परी सायबीण माय शिसां बरोबर आसली, तांचे बरोबर तांचे खातीर मागणें करताली, तेच भाशेन सायबीण माय आमच्या जिवितांत सदांच हाजीर आसा. आनी जशें हांवें इजाइयासाचें उतर तुमकां सांगलां, देव म्हणटा आवय तुमची तुमकां सोडीत, पूण हांव केन्नाच तुमकां सोडचो ना. हे भाशेन देवाचेर आनी सायबीण मायचेर आमी आमचो भावार्थ, बोरवासो आनी मोग घालूंक जाय. अशें आमी करीन जाल्यार सायबीण माय देव आमकां केन्नाच सोडचो ना. एक मात गरजेचें, काळीज आमी देवाक आनी सायबीण मायक भेटोवंक जाय. आनी तेन्ना सायबीण माय शिसां बरोबर आसली, तेच भाशेन आमचे बरोबर आसतली. तर मोगाच्या भावां भयणींनो, आयज रुजाय सायबिणीची खबर हांव तुमकां चड सांगो ना, कित्याक म्हजे परस तुमी अदीक बरे जाणा आसतले. वर्साचे वर्सा रुजाय सायबिणीची परब तुमी समोर रमतात. पूण सायबीण रुजाय तिका आमी म्हणटा फ्रांस लूर्द सायबीण म्हणटा, फातिमा सायबीण म्हणटा, पिलार सायबीण म्हणटा. तीच सायबीण ती जेजूची आवय, देवाची आवय. ती आमचे बरोबर आसा, ती आमचे बरोबर सदांच आसतली. फकत आमी आमची काळजां, आमचो भावार्थ, आमचो बोरवासो तिचेर घालुया. जायते फावट आमच्या जिवितांत आडखळी येतात आनी हांव म्हणटालो जायते अदृश्ट वायट आमच्या संवसारांत
दिश्टी पडटा पूण तें दिश्टी पडटा कित्याक आमी आमचें जिवीत देवाक आजून भेटोवंक ना. तर मोगाच्या भावा भयणीनू आयज रुजाय सायबिणीची परब समोर आमता तेन्ना आमी आमचीं काळजां आमचो भावार्थ आमचो बोरवासो देवाक आनी सायबीण मायक भेटोवया आनी मागुया सायबिणीन उपोट आशिर्वाद ह्या आमच्या सोबीत गांवांचेर आनी सगल्यांचेर ह्या गांवांत रावतात तांचेर घालूंच्याक. कसलीच आडकोळ्यो सदांच उगडास दवरुया. जेजू देव आमचे बरोबर आसा, सायबीण माय आमचे बरोबर आसा. फाटीं सरचें न्हू पूण म्हणुया ई आसा हांव तुजी चाकोन सोमया, तुजी खोशी म्हजे सोबे पुरी जावं. सायबिणीचें मागणें आमी आमचें करुया. आतां इल्लोसो वेळ उगीच रावया आनी आयकलेले शिकवणेचेर आनी तिनूय वाचपांचेर नियाळ करुया. सगळीं उबी रावया. सगळीं आतां आमी आमच्या भावार्थाची उचारणी करुया. स्वत मानता देवाक देवा सोर पदवेदार बापा सगळ्यांक तुमच्या रोजनारा जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यास पुता आमच्या सुमिया तो पवित्रात्म्या वरवीं गोवी सांबाळलो. आंकवार मळी जल्मलो. पोंस पिलाता काळ ताणें सोंसले. ताका खुसा जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिव्यान मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक कॅथॉलिक पवित्र सोबीक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आतां आमी भावार्थान आनी खालते पोडी आमची मागणी आमच्या सुर्गींच्या बापाक उबारुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूच्या खोल अनुभवान बरोवन ताचो प्रभाव तांच्या मुनियारीपणा सेवेंतल्यान दिसून आयल्यार पुरो म्हूण रुसाय सायबिणीचे मजूतीन देवा लागीं मागुया. राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्याक फावो जाल्लें कार्य मनीसकुलाच्या सेवे पासत देवाचें देणें म्हूण वळखून आपलेपणांतले रिते जावंक आनी सोर भेदभाव उतरून सगल्या मनशाची निस्वार्थीपणान आनी एकसारकेपणान सेवा चाकरी करूंक तांकां रुजाई सायबिणीची मजूतीन देवाचो आदार मागुया. जेजूक आमचे मोदें येवकार दिवंक आनी ताचो खोल अनुभव घेवन ताचे हुरबेवून कोवाय आमी जावंक पावंक रुजाई सायबिणीचे मजूतीन देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा.
आमच्या जिविताच्या संकोश्टां आव्हानां आनी दुखी कोंती मोदें जेजू आमचे यात्रेचो विस्वाशी आनी धीर गोटाय दिवपी सांगाती आनी सोडवणदार म्हूण वळखून सोदांकाल पूण बोव करून ह्या महामारीच्या काळांत ताका आमच्या जिवितांत कुटुंबांत समुदायांत आनी समाजांत येवकार दिवंक आमचीं काळजां आयती आनी उक्ती कोर म्हूण रुजाय सायबणीचे मजतीन देवा लागीं मागुया. सोर पदवेदार देवा बापा, आमी आमची मागणी तुका उबारल्यान जाणा जावन तूं आमचो सर्गीचो बाप, तूं आमचो मोग कोत्ताय म्हणून आनीकूय आमचे ओत्रेक आनी आवडे आमच्या काळजांनी आसात ते तुका थावे ते सगळे तुज्या हातांत आमी घालता आनी तुजी खुशी जाल्यार आमी वागलां तें तूं आमकां दी म्हूण खालते पोडी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. दानातेराचे वेळार आमी गीत गावया. बाबा भयणी बापाक भेटोवंक गिताचो अंक C10. भावां भयणींदू, आमचें हें बलिदान देवाक आमच्या सर्गीच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गीच्या बापा, आंकवार मारयेच्या हातांनी ही आमची देणी तुका आमी भेटोवन दिता आनी तिच्या आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे गोठ नियाळून आमचें जिवीत बदलोवन जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या
भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंताक वाड मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासणेचें गीत गावन तुजी कोणवलाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक पिर्तुमीचेर कितलीं वर्तीं तुजी विजमिता. सर्व काळी मनशां थाय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक साकोरणीचेर काकलुटीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशी देवदूतांचो दरबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सुकवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसण हें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्याची सून आमी आनी एकाच आमी तुझे मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून
आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा, आलेक्स डायस ह्या आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मारे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्म दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच आमकां शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी बरोबर म्हणुया आनीक ताची कूड शेवूंक आमकांच तयार करुया. सगळीं बरोबर. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळडेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी पुनर्जीवन जाल्लो जेजू तो आतां आमच्या काळजांनी येता म्हणून आमी सगळीं सुभागी.
सुमया ह्या तुवें म्हजे भितर येवचें तें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसाद शेवतना आमी गीत गावया. गिताचो अंक D6. भाऊ भयणी आमी सगळीं. भाऊ भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं जेजू भाव सोमेस्तांचो ताचो भाव बापूय आमचो कोराक मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी कोना दितले बरें सांगता म्हाका पावले कोराक मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी कोना दितले बरें सांगता म्हाका पावले. एकूच आमच्या ओतम्या एकूच मोग आमच्या काळजांत एकूच जीव आमचे सोबे सोमेस्तां देवा रूपे कोराक मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी कोना दितले बरें सांगता म्हाका पावले कोराक मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी कोना दितले बरें सांगता म्हाका पावले. वेगळोच हार कानून उरलो सगळ्याचो एकचार जालो दुस्मानां बेगीन घेवया मोगानूच जिवीत सारया कोराक मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी कोना दितले बरें सांगता म्हाका पावले कोराक मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी कोना दितले बरें सांगता म्हाका पावले. गिताचो अंक D24. काळीस म्हजें तूं कोतरेकता. Carismo cielo potrebbe,
प्रार्थूया. देवा आमच्या प्रीतीच्या बापा, ह्या पवित्र संस्कारान तुझ्या पुताचे मरण आनी पुनर्जीवनपण संतोष भरीत काळजान आमी पोर घोडटा. हे आमचे सोडवणेचे गूट हांगा भोक्तीन समोरंबून आनी ते आंकवार मारयेची गुलाब माळेंत भोक्तीन नियाळून ह्या संवसारान जेजूक ताच्या संतोषांनी आनी कोश्टांनी आमी एकवटूं आनी मेले उपरांत ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक पावूं. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. बसूया. भाऊ भयणीनो, देवाची आवय रुजाय सायबीण जेजूची एकदम पोदवेदार. हे आमी पळयलें कालचे दिसा कितलो पावस पडलो सांजे वेळार ओतोच रावलो. आयज कितलो व्हडलो सुखार आमकां फावो जालो. देवा खार्ग. आनी तेच बरोबर आमी खिरीत भशेन काळजाच्या उमाळ्यांनी बरोवन रुजाय सायबिणीचे परबे दिसा सगळ्या फिरगोसकारांक नावेलकारांक गोंयांत आसात आनी गोंया भायर आसात तांकां सगल्यांक परबेची खुशालकाय आनी संतोश आमी आवंडयता. सगल्यांक तुमकां हॅपी फिस्ट. आमी हे इगोर्जेन वावुरतले पाद्री आनी माद्री खेरीत भशेन आयचे दिसा आमचे बरोबर आसलेलो बिस्म साहेब आलेक्स डायस बोमानेस्त, आमचे बरोबर असलेले गांवचे पाद्री तशेंच आमचे इश्ट मित्र पाद्री, तांच्याय नांवान तुमकां सगल्यांक देवाचो आशिर्वाद आनी मेजूंक जायना तितली बेसांव आवंडयता. देवाचे माये जेजू दी आमकां अशें आमी गावून मागणें केलें आनी आमकां जेजूचो अनुभव मेळ्ळो. होच आमचो आवंडो आनी हेतू ह्या नोवेनांचो. थारायिल्ल्या प्रमाणे सगळें घडोवन येवंक देवान आपले काकुतीन हे भाग आमकां फावो केले. देखून देवाक आर्गा. तुमची फिरगोसकारांची उमेद सवकार आसलो देखून हें सगळें कसलीच आडकोड नासतना जालें. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आसचो. उमेद दिसताली. जायतीं जाणां सकाळीं फुडें येवन सगल्यो वस्तू तारयार घालतालीं आनी सांजेच्यो सगल्यो वस्तू दुसऱ्या दिसा तयार करून दवरतालीं. तुमचे पासत आमी देवाक आर्गां दिता. थोड्यांनी जाय तो वावर केलो, कांय जाणांनी दुडवांची मजत केली. सगल्यांक तुमकां देवाचो आशिर्वाद आसूं. सायबीण मायन तुमकां राखूं आनी सांबाळूं. आनी तुमी जिविताच्या आडकोळीन त्रासांक पडटात तेन्ना ही सायबीण माय यावय चोरगींची तुमचे सांगात आसा म्हण तुमकां सदांच उगडास जावं. सगळे घराबे गांवांत खुशाल आसचे हेंच म्हजें काळजाचें आवंडे आनी मागणी.
भाऊ भयणीनो हांव सदांच ह्या फेस्ताक येतालो म्हजी जायती सोयरी आहात हांगा वर्साच्या वर्सा येतालो आयज देवान म्हाका भाग दिलें एक पादिगार कसो ह्या फेस्ताक वचूंक आतां हेच कोणाक घरा फेस्ताक वचपाना सोयऱ्यां घरा हांवें करपाचें हेस्त हे इगोर्जें म्हणटच देवाक काळजान तान दिन वाचता हांव ही संदी घेता आनी खेरीत भाशेन आयज हांव काळजान तान सगल्या बरोबर आख्खी फिरगोसकारां बरोबर दिन वाचूंक सोदता भोवमानेस्त बिशप एमेरिटस आलेक्स डायस बिस्मी साहेब आमी खरेंच एके भाशेन खुशाल आयज तूं आमचे मदें आयलो म्हण जेन्ना तुका आमी फोन करून सांगलें तेन्ना रोखडेंच तुवें आमचें आमंत्रण स्विकार केलें आनी तें आमंत्रण स्विकार करून जावं फोन करून हुस्को घेवन ह्या नोवेना विशीं तुजी आनिकूय कसलोय तरी कार्यक्रम आसले ते फाटीं दवरून तूं आमचे परबेक आयलो देखून आमी तुजे आभारी देवान तुजेर आशिर्वाद घालचो आनी देवान तुका दुसऱ्यांक हेच भाशेन कुरपेन भरूंक तुजे सरशें देवाची गोठाय आनी भलायकीन तुका दवरचो म्हण आमचें मागणें हांव खुशाल फादर आर्लीन डेमेलो म्हाका खूब खुशालकाय भोगली ताका आदीं सांगलेलें आनी काल फोनूय गेल्लो पूण फोनार मेळोंक ना तो कित्याक आतां फोनार मेळना जवळशे आनी फादर तूं आयलो म्हण आमी खुशाल आनी तुमी आमच्या आमंत्रणाक मान दिलो देवान तुका बरी भलायकी दिवची आनी तूं आसा सुवातेर फिरगोचेन बरो पिकनीक स्पॉट आमी येतले केन्नाय जेवण फ्री दिता जाल्यार म्हणटच तुका देवान भलायकी दिवची आनीक तुका देवान खुशाल दवरचो म्हण आमचें मागणें म्हाका खुशालकाय भोगता आयज जायते आमचे गांवचे पाद्री आसात फादर रूय फादर जॉन्सी फादर रॉक आनी बरोबर आसात ते फादर सिप्रियान फादर मायकल फादर फ्रँको फादर्स आनी फादर डेनरिश जावन आसा फादर डायलनाचो भाव तो आमचे मदें आसा फादर्स तुमी आयले आनी आयज खुशाल आमचे मदें एक पोरबेक आदले मिसांनी जायते गांवचे पाद्री येवन गेले देखून आमी काळजान तान दिनवाशी फादर फ्रँको आमचे सांगाता ह्या दिसांनी सदांच आमकां कुमसाराक आदार दिवंक आयलो देखून फादराक आमी खेरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा हांव आमचे खेरीत दिनवास आमच्या गांवच्या आयसिफेन सिस्टर्स पिलार सिस्टर्स सारेमाय सिस्टर्स आपलो आदार ती सदांच फावो करतात देवाचें कार्य तुमचे संस्थे उद्देशी फुडें व्हरचें आमचें मागणें आमचे मदें कापुचीन फादर आसात फादर्स सिप्रियान आसा आमचे मदें आतां सदांच तयार आमकां आदार दिवंक देवाचो आशिर्वाद तुमच्या वावराचेर आनी तुमचे संस्थेचेर आमी मागता सकाळचो तेस करूंक चुकय नासतना उमेदीन आयलीं देखून जायतीं आमचीं भाव भयणां तुमकां दिनवास सेवाधर्म चुकी विणें करूंक सेवाधर्मीक सेवक आनी खेरीत भाशेन सेवाधर्म सेवकांची समिती वावरली लिटर्जिकल एनिमेटर्स टीम देखून तुमकां आमी दिनवासता आमची साबार वॉलंटियर्स जावं SOP सांबाळूंक ट्रॅफिक सांबाळूंक कोदेलां मांडूंक सारून मारूंक कोदेलां पुसूंक वावुरल्यात तुमी उमेदीन केल्ल्या वावराची देवानूच तुमकां मोजरी दिवची हें आमचें मागणें CCR TV साल TV बॉरिस क्रुझेंटो आनी डायलनांक आमचे खेरीत दिनवास मिसाची बॅट जांकां येवंक जायना तांकां पावूंक आनी सोंपेपणां दिवंक जावं चॅनलांचेर जावं युट्यूबाचेर घालूंक तुमी जायतो तोकोस घेतला देखून आमी तुमचे आभारी जावन आसा आमचे बरोबर FM इलेक्ट्रॉनिक्स आग्नेलो भाव सदांच आदार दिवंक आमकां तयार सगल्यो TV आमचे इगोजेच्यो बरे भाशेन चलोवंक तो सदांच आमचे मदें आसता देखून ताचे आमी आभारी जावन आसा सदांच फेस्ताची उमेद हाडूंक आनी आलवरां आयज सकाळीं पसून बरे भाशेन वाजोवन आमकां आनिसेट आनी ताच्या सांगात्यांनी उमेद हाडली देखून तांकांय आमचे दिनवास नोवेनाच्या दिसांनी सबार पाद्री सकाळीं फुडें पासून येवन देवाच्या उतराची मोडणी केली आनी संदान संस्कार दुसऱ्यांक दिलो देखून आमचे तांकां दिनवास पिटरसन आपलो साऊंड सिस्टम घालून आनी LED वयर सगळीं सोंपेपणां दिलीं तो सदांच आमच्या सांगाता आसता आदार दिवंक ताचेर आनी ताच्या फॅमिलीचेर आमी आशिर्वाद मागता लॉरी फावो ते भाशेन लायट आनी पेंडल कोदेलां तुवें घालूंक आमकां आदार केलो आनीक वाजेनासतना आमी कितें सांगता तें आयकलें ते बसत आमी तुमचे आभारी असाधारणाचे म्हणयारी युकरिस्टीक मिनिस्टर्स उमेद दिसताली उमेदीन
तुमी येतात आनी नव्यानांच्या दिसांनी अदीक करून वेळ करून आयली देखून जायतो एक तोगोस घेतलो क्रिस्त प्रसाद दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां सोंपेपण जालें तुमकां देवाचो देवाचेर आशिर्वाद मागता आनी तुमकां देवान खुशाल दवरूं ही देवाची सेवा करूंक लेनोय गोमेंडीस हो आमचो भाव सदांच मिसार हाजीर आसूंक आनी मिसान बरे भशेन वांटो घेवंक आमकां आदार दिता ह्या नव्यानाच्या दिसांनी ताणें खूब तोकोस घेतलो देखून ताका आमचे दिनवास आयजूय बी आनी ह्या नव्यानाच्या दिसांनी जायत्या जाणांनी गांवच्या भुरग्यांनी वाजप केलें गायन केलें आनी आयजूय खोयरांत जाय तांणी वांटो घेतलो देखून जायतीं सगळ्या मिसांनी गायन केलें तितलें सोंपें न्हय देखून सगळ्या खोयरान आशिल्ल्या भुरग्यांक आमचो दिनवास वांटो घेतल्यांक आनी देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण आमी मागता मॅन्युअल एफेक्ट्स ह्या आमच्या भावांक आमी दिवन आसता मिसाच्यो वस्तू वेळार तयार करूंक मॅन्युअल सकाळीं फुडें येवन एकदम हुस्क्यान भरतालो तांचेर दोगांयचेर देवाचो आशिर्वाद मागता म्युरल हेझल एना आनी मर्लिन आमच्या ऑफिसान काम करतात दुसऱ्यांची सेवा करूंक सदांच राजी आसतात तांकां शबासकी दिता आनी दिनवासता आमचें तरणाट्यान जावं आशेरींग करूंक कोदेलां ऑर्डरीर धरूंक कॅलेंडर खोपोवंक जायती उमेद दाखयली देखून सगल्या आमच्या तरणाट्यांक तांकां देव बरें करूं म्हणटा एंजल्स ऑल्टर सर्वर्स उमेदीन आयलीं आनी देखून तांकां तयार करतल्यांक सिस्टर अन्सिरीन डिसूजा आनी हेरांक तांच्या आवय बापायंक आमचे खरी दिनवास पीटर कार्दोस सॅम आनी कविता आंध्राद सदांच आमची सेवा करतात देखून तांकांय आमचे दिनवास सगल्या PBCच्या वांगड्यांक उमेदीन तुमी वावर केलो देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो जायतो वावर जावं सगळी मांडावर बरी भशेन जावं तुमी जायती उमेद दाखयली ती हांवें पळयली देखून कोणाचेंच नांव घेनासतना तुमकां काळजंतान देव बरें करूं म्हणटा आनी हीच उमेद तुमी सदांच दवरची म्हूण मागता सिस्टर मेना दी अब्रेव आनी सिस्टर आन्शिरीन डिसूजा आमच्यो वस्तू सॅक्रिस्टीन नितोड आसच्यो आनी सॅक्रिस्टी बरी आसची हांवें तुमचें सदांच कार्य जालें सदांच जबाबदारेन तुमी येतात देखून तुमकां आमचे दिनवास फाब्रिकाचे वांगडी आमची भयण फिलू रॉड्रिगीस नाजरत फालेरो शांत डिसा खंयच्याय वेळार सांगत जाल्यार रोखडीच जातात आनी जाय तो खारबार आपल्या माथ्यार घेतात आपूण खास वेळ दिवन जावं लीव वाचून काडून कामाक वेचें ती तो करतात देखून आयज सोबे माजार तांचे एके भाशेन उपकार हांव आठयतां रुजाय सायबिणी आनी बोंपाड सायबिणीचे कॉन्फरन्सीच्या वांगड्यांक आमचे खरी दिनवास सगळे वदान ते तेंको दिवंक सदांच तयार आसा रेमंड गॉन्साल्वीस आनी रिचा सगळें डेकोरेशन करूंक जावं फुलां करूंक आमकां आदार केला जावं बायलां सायबीण आसा ती न्हिटोवंक करीत भशेन आमकां सहकार दिला ते पासत आमी तांचे उपकारी उमेदीन वाड्याच्या लोकांन कॅन्टीन केलें कितली उमेद सकाळ फुडें येतालीं 4 चाव करूंक भाजी करूंक सान्नां तरी घरा करून हाडटालीं आनी इतली उमेद म्हाका गरजेची न्ही उमेद ही उमेद देवान तांकां दिली बरी आनी देवान दिल्ले उमेदी खातीर आनी तुमी केल्ले वावरा पासत हांव तुमचो आभारी जावन आसा देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो बहादूर आनी दशारात सिमितेरीन काम करतात आनी आमची भयण फ्रांसिस्का आमच्या इगोर्जेची तशेंच आमच्या घराची सफाई करता ताकाय बी आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आमचो आदलो आमदार सरपंच डेप्युटी सरपंच 5 मेंबर्स तशेंच हांकां तशेंच तांचे बरोबर ट्रॅफिक पुलीस PWD इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीस मामलादार कचेरींतलीं भावणां आनी कलेक्टरच्या ऑफिसांतलीं कांय भावणांनी ही आमच्या भाव आदल्या आमदारान एक मिटींग केली आनी सगळें बरे भशेन थांवपाक आमकां सहकार दिलो देखून तांकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तांच्या आदारान अदीक सोंपें जालें अदीक करून ट्रॅफिक आनी पुलीस खातें आसा पळय तांकां काळजांतान हांव उपकार आठयतां हांव कोणाक चुकलां दिसता म्हाका आनी तांकां तर हांव देव बरें करूं म्हणून शाबासकी दिना म्हाका व्हडलें पातक भाव भयणीनो आयज जर इतलें बरेंपण आमच्या फिरगोशेन जालें आनी सगलें चुकी विणें जालें आनी एकदम सोंपेपणी जालें सगळी मांडावळ बरे भशेन थारायल्ले प्रमाणे जालें कांयच आडकोड नासतना जाता ते भाशेन सगळें शिस्तीन जालें जाल्यार हे आमचे फादर्स आसात तांचे बसत फादर मायरन फादर ब्लेज फादर एल्वीस फादर डायलन आनी फादर डायगो
एक एकल्यान आपल्याक दिल्लें काम बरे भशेन आपली जबाबदारी बरे भशेन पाळली आनी आयज तर हें सोंपेपणां आमकां करूंक फावो जाली. फादर मायरनान लिटर्जी सेवाधोर्म सांबाळ्ळो आनी पाद्रींचो बंदोबस्त केलो. सगळी हुशारकायेन निकमुतीन केलो. फादर ब्लेजान कॉयर आनी हेर दुसरी जबाबदारी बरे भशेन पाळल्यो. फादर एल्वीस जेवणा खाणांचें आनी सापाय सुपाय सगळें पडेन घेतलें. फादर डायलन तरणाट्यांच्या बरोबर जायतो दुसरो वावर केलो आनी फादर डायगोन कुमसारान कादार केलो. आनी हो तांचो सगळ्यांचो टीम वर्क जालो. वयर सकयल अशें कांय जालें ना, पूण एक टीम कशी आपल्याचें तुपल्याचें पडें नासतना सगळ्यांनी एकमेका कडेन भासाभास करून डिस्कस करून हे भशेन ताणी केली. हें सगळें पळय जालां तें सगळें तांकां लागून जालां. म्हणटच बावडीनो तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. तांच्या आवय बापायंचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांचेर तांच्या भाव भयणांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता. भुरगे पाद्री ते तांकां फुडाराक जाय तो आमचें म्हणून जालें केंस पिकलें. म्हणटच ताणें बरें भाशेन ह्या गोंयचे दिवस बरें करचें. तांकां देवान बरी भलायकी दिवची आनी एके भशेन देवान तांकां सगळे गुणांनी बोललेले पाद्री ते तांकां तांचे गूण बरे भशेन वापरून एक भशेन देवाक कोदीक कोदीक ताणें देवाची बसण करची म्हण आमची कांय मागणी जावन आसा. आयज क्लुनी सिस्टर्स आमचे मदें आसात. ते एक हॉस्पिटल बांदूंक सोदतात वेर्ना. पयशांची कांय आडखड जावन तांकां तें काम बंद पडलां. ते पासत आयज तीं बॉक्सां घेवन आसात थंयसर गेटी कडेन. तुमी कितें घालचें म्हण हांव मागतां, कित्याक बरे भशेन जावं गरिबाक आदार दिवंक सोदतात आनी गरिबांचोच सेवा चाकरी करूंक सोदतात आपल्या हॉस्पिटला उदेशी. आनी नव्यो नव्यो सवलती आनी पद्दती प्रमाणे ती चलून मेशिनरी हाडून चलोवंक सोदतात. म्हणटच तुमी तांकां दितली म्हण रावता. तेच बरोबर मानोरा कपेलाचे घर बांदूंक आनी पाद्रींचें घर बांदूंक तीं भाव भयणां आसात तांकांय बी तुमचो आदार दिवचो म्हण मागता. 18 आनी 19 आमच्या रोजरी स्कॉलाच्या फुड्यान तियात्र आसतले हे फुकट, पूण तुमी कितें भशेन SOP सांबाळच्यो आनी हावजी आसतली म्हण सांगलां. युकरिस्टीक प्रोसेशन पवित्र संस्काराचें पुरसां 21 आमी करूंक चिंताव. 4 वरांचेर सांजे सुरू जातले. आमी तीच पद्दत आनी तोच वेळ त्या वाड्यांनी सांबाळटले. आयतार म्हणटच सगळ्यांनी येवचें. थंयसर मातशें सफाई बिफाई करची, इल्लेशें डेकोरेशन करचें, पूण फुगेट्यो मारच्यो न्हय, फोग मारचो न्हय. सायबीण बावबडीनो सायबीण माय आमकां मार्गदर्शन दिता आनी ह्या नात्यान रोजरी तेर्साच्या कोंताक एकदम पावर आसा. म्हजें एक ल्हान मागणें आयज हे परबे दिसा हेरीत भशेन आमच्या गोंयांत आतां एलिसां येवचें आसा. सगळो घुसपा गोंदवळ जाल्लो आसा. एलिसां फुट्टेलीं, वाटां फुट्टेलीं आनी सरकार खंयचो येतलो अशें जायत्यांक घुसपा गोंदवळ जाल्लें. आमी तेस करीत रावया, तेस करीत रावया की लोकां मदें बरेपण एकवट गोंयकारां मदें जावपाक आनी एक बरो सरकार येवपाक. रोजरी इज अ वेपन टू फायट अगेन्स्ट ऑल इवल फोर्सीस and we will be victorious. That's my faith. देखून हांव तुमकां आयज नावेलकारांक आयज उलो मारता, हें तेर्साचें देवस्थान हे इंतेसान करात आमच्या गोंयांत बरेपण येवपाक. कित्याक नाजाल्यार सगळेच एक भशेन कितें जायत तें सांगूंक जायना आनी आमच्या काळजांनी जायती भिरांत आयलेली आसा. म्हणटच तुमी तेच करचो म्हण मागता. भायर सरतना लूट करची न्हय, सवकास भायर सरचें. फाटीं आसात आनी पयलीं भायर सरतलीं. एंट्री आनी एक्झीट गेट्स आसात. तुमी भितर सरल्यात ते गेटींतल्यान वेचचें न्हय. म्हजे दावे वाटेन बायल्यान माटवाळ आशिल्ल्यान भाव भयणांनी सिमितरीशीं आशिल्ल्यान गेटींतल्यान भायर सरचें आनी इगोर्जेन तिगोर्जे फुडेन तेच परी म्हजे उजवेन वाटेन बायल्यान बसून आशिल्ल्यानी पोस्टा वाटेन गेट आसा तातूंतल्यान भायर सरचें. आमचे वॉलंटियर्स तुमकां दाखयतात ती मांडावळ तुमी सांबाळची. आमची फिरगोस तरणाटी आमचो एक कॅलेंडर काडला 50 रुपया इगोर्जेच्यो, तो तुमी घेवचो म्हण मागता. इगोर्जे भितर आसा ते सायबिणीची मुर्तीचो ओमाव घेवचो न्हय. पयसूच रावन भायर आसलेल्या सायबिणीचे इमाजीक मान मागून नमान करचो आनी बॉक्सान तुमच्यो वाती घालच्यो SOP सांबाळचे. आतां पुरसांव जाले उपरांत निमाणो आशिर्वाद आसतलो आनी ते उपरांत इंग्लिशींतल्यान मीस निमाणें आसतलें. सांजे आनीक मीस आसचें ना, कित्याक जायतो लोक विचारता सांजेर मीस आसतलें काय म्हण. ना, सांजेर मीस ना. म्हणटच बावडीनो आनी एक पावटी तुमकां कार्ड सांगता. देव बरें करूं म्हणटा दिल्लो संवकार आमी येयल्या त्या मेरेन तुमचो संवकार सगळ्यांचो मेळत आसा. ह्याच संवकारान आमी ही इगोर्ज फुडें व्हरया आनी इगोर्ज मजबूत वायब्रंट चर्च जंय सगळीं क्रिस्तांवान देवाच्या आत्म्यान बोललेलीं क्रिस्तांवां जावं म्हण मागता. देवान तुमच्या घराब्यांचेर आशिर्वाद घालचो हेंच म्हजें आयज कालती मागणी जावन आसा.
प्रितीच्या भयणी भावांनो, संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरून व्हडे खुशालकायेन रुजाई सायबिणीची परब आमी समोर म्हणल्या आनी सगळें बरे भाशेन घडोवन येवंक हाचें कारण जावन आसा आमचो पादविगार फादर गेब्रियल कुतिनो. ताच्या फुडारीपणा खाल हें सगळें बरे भाशेन घडोवन आयलां आनी आयज हांव पातकूर कसो हेर म्हज्या सांगाती याज्ञिका सांगाता पादविगाराक काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. पादविगाराचो एक व्हड आवंडो हावेस दिशा जावन आसा वाड आनी उदरगत, ग्रोथ अँड डिवेलपमेंट, वाड क्रिस्ती भावार्थाची, ओत्मीक वाड पोरजेची जालोली ताका जाय आनी सभार उपाय ते आमचे मुखार दवरतात. वाड शिक्षणाची, शिक्षणीक मळार वाड जावंक हारपीट नेटान वावुरतात आनी किरीत भाशेन मनशाकुळाची दर एका फिरगोजकाराची समाजाची उदरगत करूंक आपलो जीव ते खर्चितात. ह्या वेळार सोमेस्ताच्या नांवान अदीक करून नावेलकाराच्या नांवान फादर तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचेर रुजाई सायबीण मायचे विनवणेन देवाचो उपट आशिर्वाद कृपा देणी भलायकी आमी तुमकां मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सरतले उरलेल्यांनी आसा थंयच बसूनच रावचें. कॉन्फ्रात भाव भयणींक उलो मारता बेगीनूच भायर मांडवडीन रावचें सांगलां ते भाशेन. गायन मंडलान गायन करचें म्हण मागता, गायन करीत रावचें. ल्हानवीक स्वभावाची माहिती देवा पुताची बापाची कुशी परमोणे चोलीवान सुर्गी राजाची माहिती आमची रुसाय सायबी तुझी हुस्क्या कोती Acanta vela tuci mozot magu Somestaci morgira tu Mai tu amci rusai saivi Tuci ili uschia toti Acanta vela tuci mozot magu Somestaci morgira tu Gesù ci bessamata Tu jamu kadimi boro Goro ci pao ate sota Mai tu ci rusai saibi Tu ci li buschia coti Acanta vela tu ci mozot mago Some stanci morgira tu Mai tu amci rusai saibi Tu giri ruschia mori Acanta vela tu ci mozot mago Some stanci morgira tu
sai sai vin tu cieli ruschiat putin atata vera tu ci mozog madu some staci corrierato mai tu cielo sai sai vin tu cieli ruschiat putin atata vera tu ci mozog madu some staci corrierato.
माई तुमची रुसाई सायबी तुझी मुस्क्या कॉपी आकांतावलेला तुझी मोजत मागू सोमेस्ताची भुरगी राखो माई तुमची रुसाई सायबी तुझी मुस्क्या कॉपी आकांतावलेला तुझी मोजत मागू सोमेस्ताची भुरगी राखो रोजाय सायबिणी आमचे पासत विनोदी कोर क्रिस्ताच्यो बासवण्यो आमकां फावो जावच्या सोर्वेस्पोरा तुझ्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या ताच्या कोश्टां आनी खुर्सा वरवीं पुनर्जिवंतपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी आमचे